चिंबला पर्यटन खात्याच्या प्रस्तावित युनिटी मॉल प्रकल्पा आड लोकांचो व्हड निषेध आनी बसका जाली। कितलेशेच थळावे ह्या प्रकल्पा आड फाटले 7 दीस उपोशण करीत आसात। सद्याच्या जाग्यार हो प्रकल्प रद्द केलो ना जाल्यार आंदोलन आनीक वाडयतले अशी शिटकावणी आंदोलकांनी दिली। प्रस्तावित युनिटी मॉल बांदपाच्या सुरवातीच्या टप्प्यात आसा, पूण उत्तर गोंयच्या मुखेल जिल्लो न्यायालयान जारी केल्ल्या अंतरीम स्थगिती आदेश म्हळ्यार स्टे ऑर्डरी उपरांत सगळीं कामां बंद पडल्यांत। कायदेशीर आव्हानां वाडत आशिल्ल्यान आनी प्रकल्पाक लोकांचो विरोध हाचे मदीं ही स्थगिती उण्यांत उणी 8 जानेवारी 2026 मेरेन लागू उरतली। हाचेर संबंधितांनी दखल घेवन हो प्रकल्प हांगासरल्यान काडून उडोवचो, नाजाल्यार हे आंदोलन आनीक खर जातलें, अशी शिटकावणी चिंबलकारांनी दिली। जेन्ना जेन्ना हे प्रश्न आमी विधानसभेत मांडटा, हो सरकार दोतोर प्रमोद सावंत आनी तेजे सगळे हे दुसरे कॅबिनेट मिनिस्टर आज गोंयभर हेतू यांचो गोंय विकपाचे ज्या पद्धतीन आज पर्यावरणाचे डिस्ट्रक्शन जे आमचे दायज पाड घालपाचे प्रयत्न आणि गोंयकारा विरुद्ध एसटी भावाच्या विरुद्ध ज्या एसटी भावांनी 2012 एक गोंयांत परिवर्तन जावपाक जाय म्हणून प्रयत्न केलो, या बीजेपी सरकाराक त्या वेळार तेंको दिलो कितें बरें करतले म्हणून, पूण आज जरी तर चयल्यार उत्तर गोंयांत दक्षिण गोंयांत ह्या सरकाराचो हेतू एकूच आमची जमीन, आमचे दोंगर, आमचे न्हंयो पाड करपाचे प्रयत्न। आता हो जो प्रोटेस्ट आता हंगर स्ट्रायक 8 दीस चल्ला, 8 दीस चालू आसा, हो खंयच्या पॉलिटिकल पार्टीन घडोवन हाडूंक ना, हो सामान्य लोकांनी घडोवन हाडलो, चिंबलाच्या भुरग्यांनी बायलांनी तेंच्यांनी घडोवन हाडलो। हो कित्याक घडोवन हाडलो? कित्याक तेंच्या मनान भंय जाला आपलो गांव वयतलो म्हणून, आनी खुबशे गांव अजून न्हिदोन आसात। तेंकां दिसता कितें आपूण आमकां पॉलिटिकल पार्टी नाजाल्यार पॉलिटिकल लिडर्स आसा तेंच्या कडल्यान कितें डोनेशन्स मेळ्ळे म्हटल्यार आमचो गांव साल्वार जातलो नाजाल्यार आपले फ्युचर साल्वार जातले म्हणून। ते तशें ना। आमी सगळ्यांनी विचार करपाक जाय, जर आमचो गांव ना, जर आमचो जागो ना जाल्यार आमी ना। डायरेक्ट रिलेशन आसा हे। कितले नोकरी दिले, 15,000ची 20,000ची नोकरी दिली म्हणून आयज गोंयकार आपल्याच गोंयान आपल्याच गांवान एक जागो घेवपाक शकना, एक प्लॉट घेवपाक शकना। हेचो विचार करपाक जाय। ही क्रांती फक्त आमी मिटिंगेक येवन आयज भाशणां करून घरा वचोन परते आपल्या लायफान बिजी रावन चलपाची ना, प्रत्येकान एक कॉन्ट्रिब्युशन दिवपाक जाय। युनिटी मॉल कितकोन आमचो गांव काबार करतलो, फकत हिंगांनी स्टार्ट हिंगा जातले आनी फुडें दुसऱ्या गांवां पासून वयतले। आमकां आतां गोविंद बाबान सांगला की पयलीं एक IT पार्क हाडूं सोदताले आनी ते कारण कित्याक स्क्रॅप केला तो, आनी आतां कित्याक युनिटी मॉल ते जाग्यार हाडूं सोदतात, सरकारान एक्सप्लेन करूं जाय। सरकारान सांगलेलें की थोडे आसा देखून आनी उदका पासत प्रॉब्लेम जातले लोकांक, हे स्क्रॅप केल्ले। पण हांव कितें चिंतिता आनी आमची मनान कितें आसा ते एक हे युनिटी मॉल न्ही, हे करप्शन मॉल। गोवा 365 खातीर गौतमी गांवकर आनी सानिका नागवेकार।